आमच्या गोंयचे डोंगरा वयले न्हू फेस्त आसल्या कारणान आमकां सुटी आसली, बाबूकूय सुटी आसली आनी म्हाकाय सुटी आसली. सो म्हाका खबर आसलें की घरान आसा म्हटल्यार जायतीं कामां आसतलीं, बट हे कामान स्वताक टायम कसो दिवपाचो आनी स्वताच्या हेल्थाक एंड आमकां लायक मातशें ग्लॅमरस लूक दिवपाक, एक बरें दिसपाक कसो टायम दिवपाचो त्या खातीर हांवें मातशें म्हाज्या हेअराची कॅर घेतली. आनी ती कशी काय म्हटल्यार हे हेअर मास्क करून. आतां तुमी पळयलेंच आसतलें हांवें तुमकां दाखयलें तें, तातूंत तांदूळ, मेथी, फ्लॅक्स सीड्स हें सगळें हांवें राती कडेन भिजत दवरलें आनी इल्लेशें उदक घालून बरी तेजी पेस्ट रेडी केली. आनी ही पेस्ट फॉर 1 to 2 hours दवरून तुमी घरची सगळीं कामां करूं येता. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आयचो हो म्हाजो रुटीन फूल ऑन घरचे क्लेनिनसूनूच आसा. सदांच तेंच आसता, बट सद्दां वचपाची गडबड आनी घाई आसता कामाक वचपाची, बट आयज सुटी आसल्या कारणान मातशें एक्स्ट्रा एफर्ट घातलेले आसा आनी एक्स्ट्रा कामां दाखयल्लीं आसा. सायड बाय सायड हांवें म्हाजो हेअर कॅर रुटीनूय तुमकां शेअर केल्लो आसा. बिकॉज आतां न्हू हेअरफॉल आतां थंडी जाल्ल्या कारणान बायलांक आमकां चडसो डॅन्ड्रफ जायत आसता फ्रेंड्स, आनी हेच टायमाचेर आमकां ऑयलींग बीन करपाची तितलीच म्हटल्यार तितली इम्पॉर्टंट आसा जितलें आमी हायड्रेटेड रावंक जाय. स्कीन खूब म्हटल्यार खूब डल पडटा, स्कीन सुकता, ताका लागून उदकूय तितलेंच पिया आनी आपलें हेअर कॅर बीन सगळें सारकें घेयात, स्किनीचें सगळी कॅर बऱ्या भशेन घेयात. सो हेअर मास्क लायलो आनी घरांतलीं जितलीं बीन कामां आसलीं न्हू ती करपाक घेतली. स्टार्टींग फ्रॉम हॉलान हांवें स्टार्ट केलें, जें कितें सारकें दवरपाचें आसलें, चेअर खुर्ची ह्या वटेन त्या वटेन. बिकॉज ह्या दिसांनी आमी कितें करता, हांव म्हाजो हजबंड एंड माय सन आमी न्हू रातच्या कडेन न्हू बरीं तिगूय जाण मेळोन एक मुवी खंय तरी पळयता, लायक अमेझॉन प्रायमाचेर जावं, झी5चेर जावं, टीव्हीचेर मस्त लायता, मुवी थिएटर टायप करता फूल म्हटल्यार काळोख करून न्हू हॉन्टेड मुवी पळयना. बिकॉज आतां येद्या व्हडल्या घरान न्हू खरें सांगू खूब भंय दिसता. पयलीं म्हाका हॉन्टेड मुवीज बीन पळोवपाची खूब क्रेज आसली, बट आतां न्हू ना, भंय दिसता. बिकॉज आमी खंय आतां रावता न्हू थंय सारकें जंगल आसा. तर रातचें न्हू इफ सपोज आमी वॉशरुमान देखून उठोंक गेले आनी विंडो सारकी अशी नजर देखून मारली न्हू फूल भयानक एंड खतरनाक दिसता. त्या लागून आमी कितें तरी एक लायक सस्पेन्स मुवी जावं नाल्यार थ्रिल मुवी जावं असलेच मुवी बीन पळयता आनी 2 वरां बरें लायक 9 o'clock म्हाजें वायंड अप जाता. जेवन बीन सगळें जातकूच 9 to 10:30 or till 11 o'clock आमी एक मुवी पळयता आनी मागीर आमी न्हिदोंक वयता. तुमी सायड बाय सायड पळयता की हांव देवारो क्लीन करता, बिकॉज गेले तो ब्रेस्तार म्हाका मेळोंक ना कांयच करपाक. आनी हे फावटी हांव म्हटल्यार हे ब्रेस्ताराक उमेदीन खूब आसलें बऱ्या भशेन करतलें म्हणून. सादी सिंपलशी म्हटल्यार लक्ष्मीची मांडणी म्हाका करूंक जाय आनी लक्ष्मी ब्रेस्तार म्हाका पुजूंक जाय. अशें म्हणटात की एक फावटी लक्ष्मी पुजली न्हू ती सोडूंक जायना, त्या खातीर करचें आसा न्हू तें करपाकूच जाय. लोक खूब उलयतले, खूब कितें म्हणटले, बट आय डू नॉट केअर. सिरियसली म्हाजें घर आसा, म्हाजो संवसार आसा, म्हाका कसो करूंक जाय आनी कित्याक लागून करूंक जाय तो म्हाका खबर आसा. आय डोंट केअर वॉट द पिपल से. लायफान न्हू तुमी फ्रेंड अशें फेस करूंक शकता, बिकॉज सम पिपल खूब जेलस जाता आमच्या म्हटल्यार आमी ज्या भशेन वागता, ज्या भशेन रावता, खंय लायक आउटींग करता, नाजाल्यार आमी जें घरान करता, घरान हाडटा, घरान खाता, न्यू वस्तू घेतली, खंय भायर भोंवोंक गेले, फॅमिली ट्रीप केली, फ्रेंड्सां बरोबर भोंवले, मोबायलाचेर उलयले, मोबायलार रावले, हेज्यानूय न्हू बारीक बारीक हितून न्हू खूब जेलसी जायत आसता. बट आपली लायफ आपल्या भशेन जगोंक जाय. आपल्या मनाक दिसता की हांव कांयच खोटें करिना, सो आपूण तें न्हू करीत रावंक जाय, दुसऱ्यांचें कांयच चिंतोंक जायना. बिकॉज आपल्या मनाचो समाधान हो फर्स्ट इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा. आनी ही मनशां कोण आसता खबर आसा, जेंच्या घरान न्हू आमकां जो सॅटिस्फॅक्शन मेळटा तो तांकां मेळना. जी आमी लायफ जगता पळय तीच तांकां लायफ जायी आसता. तीच मनशां न्हू येवन खंय तरी कितें तरी उलोवन वयता आनी ताका लागून न्हू आमी आमचो मूड ऑफ करता. सिरियसली तुमकां सांगो, बट असल्या मनशा खातीर आपूण आपलो व्यू, आपूण आपले दुनिया पळोवपाची लायक वर्ल्ड पळोवपाची नजरिया म्हणटा न्हू ती चेंज करूंक जायना. बिकॉज 5 बोटां सारकीं नासता. ईच एंड एवरी फिंगर्स आर ऑन द्या ओन शेप, ओन सायज. जालें अशें की हो टॉपीक कित्याक आयलो काय म्हटल्यार गेलो तो ब्रेस्तार म्हाका मेळोंक ना म्हणून हांवें तो ब्रेस्तार कसोय करून घेतलो. ती म्हाजी मर्जी, हांवें कोणाय कडून करून घेतलो न्हू ती म्हाजी मर्जी, म्हाजो व्यू आसा. बट एक मनशाक खंय तरी खटकलें तें की ना अशें कशें करूंक शकता, करूं येयना तशें म्हणून. बट यू आर नॉट द पर्सन टू रूल इन माय हावस. आतां खरें सांगो फ्रेंड्स, तुमकां तुमच्या बरोबर शेअर करपाचें कशें दिसता, ताका लागून हांव सांगता. पयलीं न्हू म्हाका सहनशक्ती खूब आसली, बट
जशी माझी एज वाडटा, सिरियसली वाडटा ती वाडटाच, प्रत्येकांची एज वाडटा, कोण कमी जायना. सो जशी म्हाजी एज वाडटा हांव नकळो हार्मोनियल चेंजीस मे बी, सो म्हाका न्हू हांव शॉर्ट टेम्पर जायत आसा. म्हाका कोणीय कितें म्हटलें, हांव कोणाच्या वाटेक वचना, हांव कोणाक पर्पसली कितें म्हणपाक वचना, बट खंयचोय मनीस म्हाज्या वाटेक येता, म्हाका कोण कितें म्हणटा न्हू तें म्हाका खूब हर्ट जाता आनी खूब लागता. सिरियसली म्हाका न्हू खूब वायट दिसता आनी तेंच न्हू फूल आख्खे दीस म्हाज्या माथ्यान उरता आनी फूल म्हटल्यार फूल म्हाजो आख्खो दीस पाड वयता. खरें सांगूं म्हाका हें सॅटिस्फॅक्शन आसा की हांव म्हाज्या घोवा बरोबर शॅर करतां, म्हाजी 1-2 फ्रेंड्स आसता तेंच्या बरोबर उलयता आनी जो म्हाजो 100% जो राग वाडलेलो आसता न्हू तो फूल कमीच कमी 20%आर देंवता आनी मागीर न्हू परतून म्हाजी इतली वायट संवय आसा, ज्या मनशान म्हाका हर्ट केलें न्हू त्या मनशा बरोबर हांव स्वता उलोवपाक वयता. सो हेच कारणाक लागून न्हू फुडलीं मनशां म्हाजो खूब म्हटल्यार खूब फायदो घेता आनी हांव एक गेम प्लेयरशें जाता सारकें भितर. सो ओके, कमींग टू माय रुटीन. हांवें सगळी फूल झाडू मारली एंड बाथरूम बीन धुलें आनी बरें न्हावलें बीन एंड आयज स्लीवलेस मातशे कपडे घातले. म्हाका खूब मूड येयलो बरें, म्हटल्यार आयज घरान आसलें देखून तरी न्हू बरे भशेन रावपाचें, बिकॉज आयज म्हाका मार्केटानूय वचपाचें आसलें नुस्तें हाडपाक, वेजिटेबल्स एंड ऑल हाडपाक. सो वाय नॉट म्हटल्यार बरें ड्रेसअप करून रावपाचें. सो ताका लागून बरें म्हटल्यार आरशे फुड्यान मातशें जें कितें लावपाचें आसलें तें लायलें, मीठ मसालो सगळें आनी हेअर वॉश बीन बरो केल्लो आनी कुलरा फुड्यान न्हू हेअर बरें सुकयलें. बिकॉज येस, आय वॉन्ट टू टेल यू ऑल वन थिंग की हो हेअर मास्क करून न्हू फूल जे आमचो हेअर मास्क आसता बरो वॉश करपाचो, बट थोडे थोडे कण आसता, तांदळाचे कण आसता न्हू ते भितरूच आमच्या माथ्यान उरता. बट नो वरीज, 1-2दां कोंब केल्यार सुकतकूच न्हू तें पडटा सगळें आनी वॅनीश जाता. आनी ताज्या मागीर 2 दिसां मागीर न्हू रोखडेंच ऑयलिंग करून बीन हेअर वॉश करप न्हू, 2 दिसां मागीर बरें ऑयलिंग करा आनी नॉर्मल तुमी जे हेअर वॉश करता न्हू त्या भाशेन करा. तुमकां सिरियसली फर्स्ट हेतुनूच न्हू फर्स्ट स्टेजीनूच तुमकां लायक चेंजीस दिसतले की तुमचें न्हू हेअर खूब हेल्दी दिसतलें आनी बरें दिसतलें. लायक तुमकां सिरियसली तुमी करून पळयात आनी म्हाका सांगा. सो ह्या दिसांनी एकूच ही डिझायन झरयत आसा हांव. म्हाका अशें कळोन येता की आतां कितें तरी न्यू डिझायन काडपाची. कशें आसा, एक फावटी म्हटल्यार एक डिझायन हातीर बसली न्हू फूल 8 दीस न्हू वीक भर ती डिझायन येत रावता. बट आसूं शास्त्रा प्रमाणें सान मारून पुसोन बीन रांगोळी घालता आनी तितलो टायम हांव म्हाज्या घराच्या उंबरट्याक दिता म्हटल्यार तेंच एक म्हाज्या मनाक समाधान. सो देवाऱ्याची आयदनां बीन सगळीं धुवन जाल्ली, कित्याक ब्रेस्ताराक लागून फूल आयदनां बीन जायी आसली ती धुवन पुसून बीन दवरली. देवारो बरो क्लीन केलो, सगळे देव काडले, तांकांय बरे फुसले, धुवपाचे आसले ते धुले. बट एक म्हाका शेअर करपाचें आसा की म्हाजी न्हू खूब म्हटल्यार अढळ श्रद्धा आसा साईबाबांचेर आनी ती मुर्ती न्हू साईबाबाक एकूय क्रॅक पडोंक ना. डॅट आय वॉन्ट टू टेल यू ऑल फर्स्ट. बट सकयल्यान मातशें क्रॅक पडत आसा आनी आय वील चेंज डॅट. कोणाक तरी हाडपाक लायलें आनी ही इज ऑन द वे कमींग. सो आय एम वेटींग फॉर इट इगली. आनी आयज दत्त जयंती आसल्या कारणान दत्ताच्या हितून गेले, देवळान गेले वास्कोन आनी घरान येवन मस्त पैकी न्हू मार्गशीर्स ब्रेस्तारचो सेकंड ब्रेस्तारची मांडावळ केली आनी हे भाशेन हांवें म्हाजो गुरवार सेट केलो. सकाळची फूल क्लेनिनस जाली, देवाचेंय दर्शन जालें आनी लक्ष्मी महातेय वाचली, पुजा केली, महाप्रसाद केलो, गाईक पान दाखयलें आनी हे भाशेन म्हाजो सेकंड ब्रेस्तार गेलो. होपफुली आनी 2 येता ते ब्रेस्तार बरे भशेन वचोनी, नेगेटिविटी म्हाज्या कडल्यान पयस रावनी प्लीज. आनी आकृतेन सारकें साईबाबाचे मुर्तीची वाट पळयता, बिकॉज 9 गुरवारूय करतालें हांव, गेलत्याय वर्सा केल्लें आनी म्हाका सोडपाचें ना तें. सादें सिंपल हेतून करतलें. साईबाबाची मुर्ती वाटेचेर आसा, साईबाबा येतलो आनी ती मुर्ती हांव तुमच्या बरोबर शॅर करतलें. एंड येस, हांव साईबाबाच्या टेंपलानूय वचोन येयलें, बिकॉज 9 गुरुवार म्हाजे बरे भशेन पार पडोनी आनी एक कितें तरी एक वीश दवरली साईबाबा फुड्यान. पळोवया बरी जाल्यार जाली, ना जाल्यार इतलेंच म्हणटा की आमकां हेल्दी दवर आनी म्हाज्या सगळ्या फ्रेंड्सांक व्हिवर्सांकूय बरें दवर. आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान.